सगळे जाण मोठ्या उमेदीन प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीक आयकुपा खातीर खरें म्हणजे सगळे उत्सुक आसा। आनीक साऊथ गोंयान मडगांवान पयले फावट प्रायम मिनिस्टराची मिटींग जाता। आनीक विकसीत भारत विकसीत गोंय ही थीम आसा आनी त्या थीमी सकयल खरें म्हणजे फाल्यांची जी जाहीर सभा जाता आमकां सगळ्यांक उमेदीक आसा की ह्या देशाचो एक यशस्वी असो सक्सेसफूल प्रायम मिनिस्टर आनी एक वर्ल्ड लिडर म्हणजे जाका सगळें जग पळयता असो आयज फाल्यां गोंयान येवपाचो आसा। आनीक त्या निमतान आमची तयारी जी आसा ती चालू आसा। गव्हर्मेंट लेवलाचेर जी तयारी चालू आसा त्याच बरोबर पार्टीच्या लेवलाचेर सुद्दां मॅक्झिमम लोक ह्या सभेक येवचे अशें आमी ह्या निमतान सगळ्यांक अपील करीत आसात। आनी आमची त्या नदरेंतल्यान जी तयारी आसा ते पळयत जाल्यार एक सक्सेसफूल मिटींग जी आसा प्रायम मिनिस्टराची ही डेफिनेटली मडगांवान जातली आनी एक बरो मेसेज, कारण तेणें केल्लें काम फाटल्या 10 वर्सां भितर प्रायम मिनिस्टरान जें डिलिव्हर केल्लें आसा आनी सगळ्यांत मुख्य म्हणजे गोंयांक जे ताणें मदत केल्ली आसा, गोंयांक जी डिलिव्हरी केल्ली आसा अशा प्रायम मिनिस्टरा कडल्यान आयकप आनी तेजें आमकां मार्गदर्शन मेळप ही खूब व्हडली गजाल आनी म्हणटकच आमी त्या फाल्यांच्या दिसा कडेन मोठ्या उमेदीन पळयतात आनी म्हाका विश्वास आसा खूब मोठ्या प्रमाणाचेर लोक हांगासर जातलो, सभा जातली आनी ह्या नंतर अपीलूय करता की सगळ्या लोकांनी मोठ्या संख्येन ह्या सभे खातीर येवचें।